नमस्कार. गोयच्या पंचायत वेंचणुकीच्या ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे मनापासून स्वागत. आज या खास प्रशिक्षण कार्यावळीत आम्ही जे बॅलट बॉक्स या पंचायत वेंचणुकीन वापरतले त्याच्याबद्दल 4 गोष्टी जाणून घेऊया. या बॅलट बॉक्साचो उपयोग आम्ही परंपरेन करीत आयिल्ले आसा आणि हे बॅलट बॉक्स या पंचायत निवडणुकीत सगळ्या पोलिंग स्टेशनाचेर वेंचणूक कार्यालयाचेर जातले. हे जे बॅलट बॉक्स आसा हे बॅलट बॉक्स तुम्ही पळयात की ताचेर एक स्टिकर आसतलो बॅलट बॉक्साचो आणि अशी बॅलट बॉक्सां प्रत्येक पोलिंग स्टेशनाचेर म्हणजे वेंचणूक केंद्राचेर रिटर्निंग ऑफिसर प्रत्येक प्रिजायडिंग ऑफिसराक दितलो. आता हे बॅलट बॉक्स आम्ही ज्या वेंचणूक केंद्राचेर वापरतले ताच्या खातीर एक खास ॲड्रेस टॅग जी ही पत्त्याची चीट आसतली ती ह्या बॅलट बॉक्साचेर चिकटोवपाची गरज आसा. ह्या लेबलाचेर ह्या चिटयेचेर आमी पळयतले की ताचेर वेंचणूक मतदान केंद्र नंबर तशेंच ज्या विलेज पंचायतीक किंवा ज्या ग्रामपंचायतीक आमी हे बॅलट बॉक्स वापरतले त्या ग्रामपंचायतीचें नांव आनी नंबर तशेंच वेंचणुकेचो दीस तारीख हाची नोंद ह्या ॲड्रेस टॅगाचेर किंवा लेबलाचेर आमी बरयतले. त्याच प्रमाण बॅलट बॉक्स नंबर आसतलो. तुमकां बॅलट बॉक्स नंबर म्हणजे कितें हें बी जाणून घेवपाची गरज आसा. एक वेळ खंयच्याय मतदान केंद्राचेर एक बॅलट बॉक्स किंवा 2 बॅलट बॉक्स तुमकां आमी दितले. आतां जर 2 बॅलट बॉक्सां दीत तर पयल्या बॅलट बॉक्साक 1/2 किंवा 01/02 असो पयल्या बॅलट बॉक्साक नंबर दितले तर दुसऱ्या बॅलट बॉक्साक 02/02 असो नंबर दिवपाची गरज आसा. पूण चड करून तुमकां पोलिंग स्टेशनाचेर एकूच बॅलट बॉक्स दिल्ल्या कारणान तुम्ही त्या बॅलट बॉक्साचो नंबर 01/01 असोच बरोवचो 01/01 म्हणजे एकाच बॅलट बॉक्सांतले पयले बॅलट बॉक्स अशें त्या बॅलट बॉक्स नंबराची नोंद तुम्ही ह्या लेबलाचेर करची आणि मागीर गम लावन हो लेबल ह्या बॅलट बॉक्साचेर तुम्ही चिकटावपाची गरज आसा. जेणे करून हे बॅलट बॉक्स त्या पोलिंग स्टेशनाचें त्या मतदान केंद्राचें त्या वेंचणूक केंद्राचें हाची जाणविकाय तुमकां ह्या लेबला वयल्यान कळूं येता. हो लेबल ह्या बॅलट बॉक्साक चिकटयल्या नंतर आमी जाणून घेवया की हे बॅलट बॉक्स कशें उगडचे, कशें बंद करचे किंवा मतदान चालू आसतना ते खंयच्या पोझिशनाचेर आसचे हें जाणून घेवपाची गरज आसा. आतां हे जे बॅलट बॉक्स आसा तुम्ही पळयात की ताका थोडे यांत्रीक भाग आसा, मॅकॅनिकल पार्ट्स आसा जे घुणायल्या नंतर तुम्ही हे बॅलट बॉक्स उगडूंक शकता. आता तुम्ही पळयात की हे एक लिव्हर आसा, हो एक आर्म आसा जो मूव केल्यानंतर किंवा घुणायल्यानंतर हो असो घुंवता आणि हो घुणायल्यानंतर हांगा एक होल ओपन जाता. हो एका आमी आय होल म्हणटात. ह्या आय होला नंतर तुम्ही पळयात की ह्या आय होलांतल्यान एक हे बॉक्स उगडपा खातीर एक खास लॉक आसता. हे लॉक दामून धरपाची किंवा ओडून धरपाची गरज आसा. हे दुसरें लॉक आसा. ह्या दुसऱ्या लॉकापोणा ह्या पट्टेपोणा आणि एक लांब अशी स्लीट आसा किंवा एक खाच आसा जी तुम्ही उगडूंक शकता. पूण हे ती खाच उगडपाक हे लॉक घुणावचें पडटा. क्लॉकवायज आणि एंटी क्लॉकवायज तुम्ही जाणा क्लॉकवायज आणि एंटी क्लॉकवायज घुणावपाक. पूण अशें घुणायल्यार ते बेश्टे घुणायल्यार ते हे लॉक घुणोवंक शकना. ते घुणावपा खातीर तुमकां गरज आसा की तुमी आपल्या उजव्या हातीचें मदलें बोट ह्या आय होलान घालप. भितर तुमकां एक लॉक मेळटलें हातीक लागतलें ते जें तुमकां हांव दुसऱ्या ह्या बॅलट बॉक्सान दाखयता. हे लॉक आसा त्या लॉकाचेर हें बोट दवरचें आनी तें ओडून धरचें.
आता पळयात तेच हांव ह्या बॅलट बॉक्साक हे लॉक तुमच्या वटेन धरात. पयलीं बॅलट बॉक्स तुमच्या वटेन धरात जेणे करून तुमकां प्रेशर लावपाक हेल्प जातलो. हे ओडून धरात आनी मागीर दुसऱ्या हातीन हे एंटी क्लॉकवायज घुंवडायात. एंटी क्लॉकवायज घुंवडायल्या नंतर तुमी पळयात की ही जी खाच आशिल्ली किंवा हो जो हॉरिझॉन्टल स्लीट आशिल्लो तो ओपन जालो. हे पोझिशन जें आसा तें तुमी मतदान चालू आसतना दवरपाची गरज आसा. कित्याक एक जो वेंचणूक केंद्रार मतदान करपाक मतदार येतलो, जे पोस्टल जे बॅलट पेपर आसतलो, मतदानाचो जी पत्रिका आसतली ती तो फोल्ड करून हांगा ह्या खाचींतल्यान भितर बॅलट बॉक्सान उडयतलो. पूण आतां आमी सकाळीं फुडें इलेक्शन जावच्या पयलीं अशी गरज आसा की आमी हे बॅलट बॉक्स उक्ते करचे. हे बॅलट बॉक्स कित्याक उक्ते करचे की पोलिंग एजंट जे आसा प्रत्येक आमच्या निवडणुकीक जे आमचे उमेदवार उबे रावल्यात तांचे पोलिंग एजंट 20 मिनटां आसतना, कमीत कमी 20 मिनटां आसतना त्या मतदान केंद्रार येवपाची गरज आसा. आनी ते आयल्या नंतर किंवा मतदान जावच्या पयलीं प्रिजायडींग ऑफिसरान मतदान केंद्रा वयल्या अधिकाऱ्यान तांकां हे बॅलट बॉक्स सामके रितें आसा हें दाखोवपाची गरज आसा. तांकां बॅलट बॉक्स एम्प्टी आसा हें दाखोवपाची गरज आसा. म्हणून हे बॅलट बॉक्स पयलीं उक्तें करपाक कळपाक जाय. आतां उक्तें करपाक बेश्टें जर हांव तें अशें उक्तें करपाक गेलो तें उक्तें जावंक शकना. कित्याक ताका भितरल्यान लॉक आसा. आतां ही जी कळ आसा किंवा ही जी यांत्रीक कळ आसा ती घुंवडावपाची गरज आसा एंटी क्लॉकवायज. पूण जो पर्यंत हांव ती भितरली लॉक आसा तें ओडिना तो पर्यंत हें घुंवंक शकना. पूण आतां तें घुंवतलें कित्याक हांवें ती कळ ओडल्या. आतां हें बॉक्स उक्तें जालें. ही जी कळ आसा ती हांवें ओडल्या शिवाय तें घुंवूंक शकना. आनी आतां पळयात की हें बॅलट बॉक्स जी मताची पेटी आसा ती पूर्ण रिती आसा. भितर एकूय मत ना हें तुमी सगळ्या पोलिंग एजंटांक दाखोवन दिवचें जेणे करून तांकां विश्वास जातलो की ह्या मतदान पेटयेन आजून मेरेन एकूय मत पडलेलें ना. आतां मतदान जावच्या पयलीं 8 जर मतदानाची वेळ आसत जाल्यार 7:45 हो सगळो कार्यक्रम आमी करतात. ही सगळी मतदान पेटीची तयारी 7:45 करपाची गरज आसा. सगळ्यात पयलीं ह्या मतदान पेटयेन परत एकदां ह्या मतदान केंद्राचो वळखपाचो कागदाचो चिटारो आमी भितर उडोवपाची गरज आसा जाका आमी एड्रेस टॅग म्हणटा. ह्या एड्रेस टॅगाचेरूय सगळी ह्या मतदान केंद्राची म्हायती जी आसा ती बरोवपाची गरज आसा. पोलिंग स्टेशन नंबर, खंयची विलेज पंचायत, ह्या बॅलट बॉक्साचो नंबर तुमकां वयर सांगिल्ल्या प्रमाण ह्या बॅलट बॉक्साचो नंबर 01/01 आसा. हें तुमी नमूद करचें. त्याच प्रमाण जे पोलिंग एजंट त्या पोलिंग स्टेशनाचेर आयिल्ले आसा तांची तुमी सिग्नेचर ह्या पेपराचेर फाटल्यान घेवं येता. जर ते मारूंक सोदीत जाल्यार तांणी ती आपली सिग्नेचर स्वाक्षरी ह्या फाटल्यान पेपराचेर मारूं येता. प्रिजायडींग ऑफिसरान ताचेर डिस्टिंग्विशींग मार्क हो अत्यंत म्हत्वाचो आसा. जसो तुमी लेबलाचेर मारिल्लो आसा तसोच ह्या एड्रेस टॅगाचेरूय मारचो जो तुमकां ह्या पोलिंग स्टेशनाचो नंबर, मतदान केंद्राचो नंबर सांगता. तुमी बी प्रिजायडींग ऑफिसर, मतदान केंद्र अधिकारी म्हणून ह्या चिटाऱ्याचेर आपली सिग्नेचर मारची आनी हो चिटारो त्या बॅलट बॉक्सान उडोवचो. कित्याक उडोवचो तर हो चिटारो जरी हो भायलो लेबल जर कदाचित आमी ट्रान्सपोर्टेशन करता आसतना, वाहतुकीर व्हरता आसतना ते कदाचित पिनूंक शकता. भायल्ले लायिल्ले सगळे एड्रेस टॅग पिनूंक शकता. पूण जो पर्यंत ह्या मतदान केंद्राचें कावंटींग जावचें ना किंवा मताची मोजणी जावची ना तो पर्यंत हो चिटारो त्या बॉक्सानूच उरतलो जेणे करून आमी हें मतदान केंद्राची पेटी वळखूंक शकता. हें जाल्या नंतर आमकां गरज आसा की आतां आमी ही पेटी मतदाना खातीर तयार करची. ताच्या खातीर हो जो आय होल आसा तो आय होल आमी बंद करपाची गरज आसा, सील करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर आमी एक खास निळो पेपर सील, ब्ल्यू पेपर सील वापरतात.
हो पेपर सिलूय बी मतदान केंद्र अधिकाऱ्यान तयार करचो, प्रिजायडींग ऑफिसरान तयार करचो. ह्या मतदान केंद्र अधिकाऱ्यान ताचेर पयलीं डिस्टिंग्विशींग मार्क ब्ल्यू सायडीचेर, निळ्या सायडीचेर मारचो. तुमी पळयात ताचेर हो 12/7 असो डिस्टिंग्विशींग मार्क मारिल्लो आसा. तो सारको मद्दी मारचो. कित्याक मदीं मारचो? हे सायडीन ब्ल्यू सायडीन मारचो. कित्याक मदीं मारचो तो सील भितर घातल्या नंतर तुमकां कळटलें. तशेंच फाटले वटेनूय तुमी डिस्टिंग्विशींग मार्क मारचो. तो मदीं मारचो न्ही, तो मातसो सायडीक मारचो आनी ह्या सिलाचेर सगळ्यांच्यो पोलिंग एजंटाच्यो सिग्नेचर्स घेवच्यो. प्रिजायडींग ऑफिसरान, मतदान केंद्र अधिकाऱ्यानूय आपली सिग्नेचर मारची आनी हो पेपर सील आसा तो आमी हो ब्ल्यू पार्ट किंवा निळी फेस जी आसा ती हे सायडीन भायले वटेन दिसूंक जाय त्या प्रमाण तो इन्सर्ट करपाची गरज आसा, घालपाची गरज आसा. आतां तो पेपर सील घालपाक आमी खास बारीक एक कागदा चिठारो भितर ह्या सिलान घालचो आनी मागीर हो पेपर सील पळयात अळंगपणे वयर काडचो. हो असो येता. मागीर हो पेपर सील फुडल्यान हे सायडीनूय घालपाची गरज आसा. परत एकदां हे सायडीन पेपर सील घालतना परत हो कागदा चिठारोच तुमकां खूब मदत करता. असो घातलो, परत वयर काडलो. मागीर आमी परत ह्या सायडीन तो पेपर सील घालपाची गरज आसा. पळयात पेपर सील हो पूर्ण स्लिटान गेल्लो आसा. आतां तो असो अरेंज करचो की जेणे करून हो जो नंबर आसा जो आमी ब्ल्यू सायडीन मारिल्लो तो ह्या आय होलांतल्यान तुमकां वयर दिसतलो. पूण फाटले सायडीन पेपर सिलाच्या जर पळयत हांगा कसलोच मार्कींग ना. कित्याक? हांगा तो डिस्टिंग्विशींग मार्क आसा, हांगा पोलिंग एजंटाच्यो आनी प्रिजायडींग ऑफिसराच्यो सिग्नेचर्स आसा. हेचो अर्थ कितें आसा? कावंटिंगाच्या टायमार जेन्ना आमी हो पेपर सील ब्रेक करतले ह्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो इंटॅक्ट उरतल्यो. आतां हो पेपर सील परफेक्टली घातिल्लो आसा. ताका आमी हो हार्ड कार्डबोर्ड घालून स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा. तो हार्ड कार्डबोर्ड सारको परत एकदां ह्या स्लिटान घालचो. परत 12/7 किंवा पोलिंग स्टेशन नंबर हांगा दिसता काय ना तो पळोवपाचो, जेणे करून हो पेपर सील आमचो सारको बशिल्ल्याची खात्री आमकां मेळटली. आतां हो जो उरिल्लो भाग आसा पेपर सिलाचो ताका गम लावचें आनी असो दसून दवरूं येता. भितर कितें जालें तुमकां हो नंबर हांगा पेपर सिलाचो तुमकां दिसून येता आनी खंयचो पेपर सील तुमी सिलिंगाक वापरला तो तुमच्या प्रिजायडींग ऑफिसर्स डायरी तशेंच अकाउंट ऑफ पेपर सील्स म्हणून जो पेपर आसा त्या पेपराचेर बरोवन दवरचो. तुमकां 3 पेपर सील दिले आसतले किंवा चड दिले आसतले. तुमकां हो सगळो पेपर सीलाचो अकाउंट रिटर्निंग ऑफिसराक दिवपाची गरज आसा. हो नंबर बरोवन दवरात आनी आतां आमी ही मतपेटी हे जे बॅलट बॉक्स आसा ते मतदानाक तयार करपाची गरज आसा. आतां ही मतपेटी अशीच जर आमी व्हरून टेबलार दवरीत जाल्यार भितर ह्या स्लिटांतल्यान मतां वचूंक शकना. कित्याक तो सारको ओपन जाल्लो ना. म्हणून आमी ही कळ जी आसा ती अशी गुणावची आनी ही स्लीट आसा ती ओपन करून दवरची. आतां परत एकदां अशेंच ही मतपेटी आमी मेजाचेर दवरूंक शकना. कित्याक हो भाग उक्तो आसा. हो पेपर सील सद्या दिसता. कोणी मतदार मत घालता आसतना कदाचित आपलो आंगठो मारून हो पेपर सील तोडूंक शकता आनी हो पेपर सील तोडलो म्हणजे इलेक्शन प्रोसेसान बाधा आयली. म्हणून तोय बी कोणाक चान्स दिवचो न्ही किंवा ती संद कोणाक दिवची न्ही म्हणून आमी हे लिवर अशें बंद करून होय बी आय होल आसा तो पूर्ण बंद करून उडोवचो आनी मागीर ही एक मेटल वायर जी आसा ती घालून सद्या तात्पुरतें हें लिवर आसा तें तात्पुरतें बंद करचें. टेम्पररीली आमी हें बंद करून दवरुया. कित्याक कोणाकूच
हे लिवर आतां हालोवंक मेळचें ना आनी हो पेपर सील कोणाकूच दिसचो ना आनी भितर हो पेपर सील तुटपाची कांयच आमी संद कोणाक तोडपाची दिना आनी ही मतपेटी आतां मतां स्विकारपाक पूर्ण तयार आसा. ह्या मतपेटयेन फक्त ह्या मतदान केंद्राचो एड्रेस टॅग वळखीचो कागद तितकोच पडिल्लो आसा. म्हणून ही मतपेटी मागीर आमी योग्य जाग्यार त्या मतदान केंद्रार दवरची जेणे करून सगळ्या मतदान केंद्रा वयल्या अधिकाऱ्यांक ती पळोवंक मेळटली आनी मतदार येवन ह्या मतपेटयेन आपलें जें मत आसा तें मत फोल्ड करून अळंगपणे ह्या मतपेटयेन मुडूंक शकता. तुमकां खबर आसा की ह्या मतपेटयेन मागीर मतां चड पडल्या नंतर ही पट्टी घेवन ती मतां हळू भितर रिगोवपाची गरज आसा जेणे करून ही मतपेटी पूर्ण भरची ना. तर असो हो मतदान प्रोसेस किंवा मतदान कार्यक्रम दिसभर 8 ते 5 मेरेन चलतलो. 5 ज्या वेळार मतदान सोंपतलें किंवा भायर मतदान केंद्रा भायर जर रांग नासत क्यू नासत जाल्यार तुमी मतदान जो पूर्ण दिसाचो कार्यक्रम थांबोवपाची गरज आसा. आनी अशा वेळार निमणे मतदान कार्यक्रमाच्या वेळार तुमकां गरज आसा की तुमी अशेंच अशी मतपेटी रिटर्निंग ऑफिसराक दिवंक शकना. आतां आमकां ही जी खाच आसा किंवा ही जी स्लीट आसा ती बंद करपाची गरज आसा. ही जर बंद केली ना की तर मतदान प्रोसेस जाल्या नंतर सुद्धा कोणी इतर मतां घालूंक शकता आनी मागीर ऑब्जेक्शन येवंक शकता. म्हणून ही खाच आमी बंद करुया. त्या खातीर परत एकदां ही खाच बंद करपाक तुमकां खबर आसा की हे हँडल घडोवपाची गरज आसा. म्हणून ही जी मेटल वायर आसा ती आमी काडची. ही मेटल वायर काडपाची, लिवर परत घुंवडावचें. आतां हे जे हँडल आसा ही जी कड आसा ती आमी घुंवडावंक शकता. ती क्लॉकवायज घुंवडावपाक खंयचेच लॉक आमकां उगडपाची गरज ना. हांव तें सरळ क्लॉकवायज घुंवडावन असो आवाज जातकीर तुमी पळयात भितरल्यान लॉक पडटलें. आतां ही जी मतां घालपाची जी खाच आशिल्ली ती बंद जाली आनी कोणूच आतां आनीक मतां ह्या पेटयेन घालूंक शकना. जर ही मतपेटी आनीक परत उगडूंक जाय तुमकां खबर आसा की हो जो आय होल आसा भितर बोट घालपाची गरज आसा. ती भितरली जी कळ आसा ती ओडपाची गरज आसा मागीरूच हे हँडल घुंवता. पूण आतां जर म्हाका ही मतपेटी उगडूंक जाय जाल्यार सील तोडचो पडटलो. पूण आतां सगळ्या पोलिंग एजंटांनी ताचेर आपली स्वाक्षरी मारिल्ली आसा, सिग्नेचर मारिल्ली आसा. हो सील म्हाका आतां तोडूंक मेळना. जर तोडल्यार हो मतदान प्रोसेसान बाधा येतली आनी म्हणून आतां हो फक्त एकदांच तुटतलो जेन्ना आमी ह्या मतदान केंद्राचे किंवा ह्या वार्डाचें कावंटींग करतले एट कावंटींग स्टेशन. म्हणून आमी गरज कितें आसा आतां परत ही जी लिवर आसा तें बंद करचें आनी मतदान केंद्राचे ही मतपेटी पूर्ण सील करची कावंटींग जाय मेरेन. त्या खातीर तुमी सुतली वापरून पयलीं ती घट्ट बांदून घेवची. ह्या दोनी हँडलाच्या लॉकाक 2 गाठी घट्ट मारच्यो. ताका हो जो एड्रेस टॅग आसा ताचेर परत एकदां सगळ्यो डिटेल्स, डिस्टिंग्विशींग मार्क की पोलिंग स्टेशनाच्यो डिटेल्स हाचेर प्रिजायडींग ऑफिसर सिग्नेचर मारात. फाटल्यान पोलिंग एजंटांच्यो सगळ्यो सिग्नेचरी घेयात जे मारूंक सोदता तांच्यो. आनी मागीर हो जो पेपर आसा एड्रेस टॅग आसा तो ह्या सुतलेक बांदून घट्ट सिलींग करपाची गरज आसा. ताच्या पयलीं परत एकदां ही मेटल वायर आसा ती बी आनीक सेक्युरिटी म्हणून आनीक घट्ट तें लॉकिंग जावचें म्हणून परत एकदां ही मेटल सिलूय वापरात आनी ती बी घट्ट बांदात. जर गरज आसत जाल्यार ह्या पेपराकूय थोडोसो तुमी त्या मेटल वायरीन गुठलावंक शकता. आनी मागीर ह्या सगळ्या जे एड्रेस टॅगाक आसा तुमकां खबर आसा तुमी वॅक्स सील वापरतात. हो प्रिजायडींग ऑफिसर सील वापरतात. मेणवात पेटोवन हे मेणवात पेटोवन हे वॅक्स सील कडोवन घेवप आनी मागीर
ते वॅक्स सिलान हांगा हो प्रिजायडींग ऑफिसर सिलान सिलींग करचें पारंपारीक पद्दतीन, जेणे करून हो लॉकींग आसा तें पूर्ण सील जाल्लें आसा. मागीर आनी एक एड्रेस टॅग घेवन कदाचित व्हायट धवी सुतली घेवन हांगा आनी एक एड्रेस टॅग तुमी बांदून दवरचो. ह्याय बी बॉक्साक भायले वटेन आनी एक एड्रेस टॅग उमकळून दवरचो. ताकाय सिलींग करूं येता आनी करपाची गरज आसा. कदाचित व्हायट थ्रेड तुमकां ल्हान मेळूंक शकता, ताचेरूय तुमी हो गुट लावन ताका पूर्ण बरे तरेन बांदून होय पेपर सील करून दवरचो. अशे तरेन आमी 2-3 एड्रेस टॅग ह्या खास बॅलट बॉक्सा खातीर वापरतात. ताकाय बी सिलींग करपाची गरज आसा. वॅक्स सील लावन सिलींग करात. ह्यो सगळ्यो डिटेल्स लायल्या नंतर तुमी जाणात की आता 3 एड्रेस टॅग ह्या बॅलट बॉक्सा खातीर आसा. एक हो भायल्यान आमी जो उमकळयला, दुसरो ह्या लॉकाक आसा आनी तिसरो आमी भितर ह्या मतपेटयेन उडयल्लो आसा, जो निमणे मेरेन ह्या मतपेटयेन उरतलो. आतां ही जी मतपेटी आसा ती ह्या साकान घालून सेफ सुरक्षीतपणान आमी आमच्या रिटर्निंग ऑफिसराच्या कार्यालयान पावोवपाची गरज आसा. ह्या साकाचें तोंड सुद्दां सुतलेन किंवा खास दिल्ल्या दोरान बांदून ताकाय बी परत एकदां आनी एक एड्रेस टॅग लावपाची गरज आसा, जेणे करून आमी रिटर्निंग ऑफिसराक ह्या मतदान केंद्राच्या मतपेटये बद्दल सगळी म्हायती त्या पेपराचेर दिवंक शकता. ह्याय पेपराचेर एड्रेस टॅगाचेर प्रत्येक एड्रेस टॅगाचेर पोलिंग एजंटाची सायन घेयात. प्रिजायडींग ऑफिसर म्हणून तुमी सायन मारात आनी मागीर प्रिजायडींग ऑफिसर म्हणून तुमी सायन मारात आनी मागीर वॅक्स सिलींग करून परत एकदां हो जो मतदानाचो मतपेटयेचो ऐवज आसा तो तुमी रिटर्निंग ऑफिसराक दिवपाची गरज आसा. वॅक्स सिलींग परत एकदां गरजेचें आसा. आनी अकाउंट ऑफ पेपर सील्स किंवा बॅलट पेपर अकाउंट हे जे खास फॉर्म तुमकां दिल्ले आसा ताचेरूय सगळी म्हायती बरोवन अकाउंट ऑफ बॅलट पेपर्स तुमी पोलिंग एजंटांक जर मागत जाल्यार दिवपाक जाय. हाच्यो खूब प्रती तुमकां मेळटल्यो बॅलट पेपर अकाउंटाच्यो. त्योय बी एक प्रत तुमी बॅलट पेपर अकाउंटाच्यो त्या पोलिंग एजंटांक दियात आनी हो बॅलट पेपर अकाउंट एक कॉपी तुमी ह्या साकाकूय भायल्यान बांदून दवरात आनी हो सगळो जो ऐवज आसा तो तुमी रिटर्निंग ऑफिसराच्या ऑफिसरान कलेक्शन सेंटराचेर सुपूर्द करचो. अशें हे बॅलट पेपर किंवा बॅलट बॉक्साचें वर्कींग आसा तें तुमी बरे तरेन समजून घेतले हाची आस्त आमी बाळगिता आनी ह्या येवपी वेंचणूक कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक आमी शुभेच्छा व्यक्त करून तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.